बापाचे, पुत्राचे आणि पवित्र आत्म्याचे नावे आमेन. सर्गाचे रणीय उल्हास पाव. हालेलुया. कित्या जाका तू मग फौज जाली. हालेलुया. तो आपणे सांगल्या बरी जीवन जाला. हालेलुया. आम्हा पासो देवा लागी माग. हालेलुया. संतोषानी उल्हास पाव अंकार मरिये. हालेलुया. कित्या सोमी करोस जीवन जाला. हालेलुया. प्रार्थुया ए देवा, तुझ्या पुता आमच्या सोम्या जेजू ख्रिस्ताच्या जीवनपणावरवी संसार संतोषांव तुवें दया केली. ताचे माय अंकार मरी मरिफात सासनाच्या जिणयेचो संतोष आमकां लाभसो कर म्हूण आमी मागतांव त्या ख्रिस्त आमच्या सोम्या मरिफात आमेन. महिमा बापाक आनी पुताक आनी पवित्र आत्म्याक जसो आदी तसो आतां आनी सदां सर्वदा आमेन. महिमा बापाक आनी पुताक आनी पवित्र आत्म्याक जसो आदी तसो आतां आनी सदां सर्वदा आमेन. महिमा बापाक आनी पुताक आनी पवित्र आत्म्याक जसो आदी तसो आतां आनी सदां सर्वदा आमेन. देवाच्या पुडव्या म्हज्या रत्न्या सर्गेचे देन म्हाका दिलाय तुजे दबेन म्हजी मोत उजवाडाय म्हाका राख सांबाळ चलय आमेन. कीर्तनान 22:27 उलटा आमकां अशें म्हणटा, मोगाचे न्हू, ह्या शुक्राच्या दिसा 5 उतार बायबलांतले आमी सांगता म्हणून उसारया. साम चॅप्टर 27 वर्स 10, 11, 12, 13, 14. आपुरबायेचे उतार फर्स्ट उतार आमकां अशें म्हणटा की हे उतरांचेर कित्याक म्हणल्यार थोड्या पुटी देवाचे उतार वाचता आसतना आमच्या काळजा सिंदल्या बरी जाता. म्हणल्यार एक दैवीक सकत देवाच्या उतरा द्वारे आमच्या भितर वाळोवन येता. दैवीक सकत आमच्या जिवितान वाळोवन येता. म्हज्या मोगाचे न्हू, मनशाचे एक उतार उसारले उतराचेर पातयेणी दवरून लाखांनी आमी स्पेंड करता जाल्यार एक देवाच्या उतराचेर पातयेवन कित्याक आमची जिणी सारूंक नजो आमी? कित्याक त्या देवाच्या उतराचेर पातयेवन आमचो सगळो फुडार त्या देवाच्या उतराचेर आमी बांदूंक नजो? एक घडी म्हज्या मोगाचे न्हू, सगळीं ह्या वेळा साम 27 वर्स 10 सगळीं 11, 12, 13, 14 विश्वासान सांगाता म्हणून म्हणया. आवय बापय म्हाका सांटीस जाल्यारी सर्वेस्पर म्हाका वेंगेन घेतलो. सर्वेस्परा तुजी वाट म्हाका दाखय. म्हज्या दुस्मनाक म्हाका लागून सारक्या मार्गान म्हाका चलय. म्हज्या विरुद्धाच्या घसान म्हाका घाली नाका. कित्याक फटकिरी साक्षी म्हज्या विरुद्ध उठल्यात आनी जुलूम भरलेलो उस्वास सोडतात. पण हांव एक खरें जाणा, जियेतल्याच्या देशांत सर्वेस्पराचे बरेपण हांव देखतलो. सर्वेस्पराचेर विश्वास दवर, थीर राव आनी तुजे काळीज धैर्य घेव. सर्वेस्पराचेर विश्वास दवर. बापूरबायेचे उतार फर्स्ट उतार म्हणटा की आवय बापय म्हाका सांटीस जाल्यार सर्वेस्पर म्हाका वेंगेन घेतलो. कोणी तुका सांटीत ह्या संवसाराक भासोवणी दिल्ली निमाण्या पर्यंत आसना. भासयली व्यक्ती अखेर पर्यंत तुमच्या सांगात कोणा सांगात रावना. ती भासोवणी दिताली मस्त जायती जाणां आसात, रावताली कोणी आसना. म्हज्या मोगाचे न्हू, फर्स्ट उतार म्हणटा देव आपल्या दुदाक दान हर एक घडये तुज्या मोदे उबे रावता. तुज्या मोदे उबे रावता. त्या खातीर उतार म्हणटा पळय, आवय बापय म्हाका सांटीत जाल्यार सर्वेस्पर म्हाका वेंगेन घेतलो. जुजेच्या भावांनी जुजेक सोडलो, बापाक कळीत ना जाले जाल्यार सर्वेस्परा देवान ताका वेंगेन घेतले. मात्र न्ही उंचल्या जाग्यार जुजेक पावयलेस. सकाळीच्या वेळार सांडल्ल्या व्यक्ती विशीं अजुनूय खंत काण बसनाकात, खरगोन बसनाकात. तुका लुकसाण केल्ल्या व्यक्तीचे ध्यान दवर खरगा नाका. थंय तो वकालतलो तुजो देव तुज्या सांगात आसा. धैर्य घेया, विश्वास रावा.
फवारतना मुखार वचसा दैवी सगत आज तुम्ही अनुभव करून घेता एकल्यान मात्र तुझ्या मुखार वेताळ बसयला तो जावं तुजो देव ताणे मात्र बसयला खंय इजाया प्रवादी पुस्तकां 40:45 वळ 2 आणि 3 म्हणटगी विशेषीत अशें म्हणटगी उतर हांवच तुजो देव तुझ्या मुखलान वेता हांव तुजो देव तुझ्या मुखलान वेता केदो व्हडलो दोंगर येवं दी तो कोसतोन घालता हांव तुजो देव तशेंच तुवें जिवितान कोणें म्हणला दोंगर जायते येवं दी तूं जैलान पडचे परिस्थिती आयल्यार म्हणना हांव तुका सोड घालिना हांव तुज्या ते जैलान वचून तयार जाता बट तुका भितर वचून दिना म्हण सांगले व्यक्ती तूं भितर पडल्या वेळा तूं कोर्टांत उबे रावल्या वेळा तुज्या सांगात ना नंतर म्हज्या मगाच्यान संवसार दीस वेळ घडी तशी जर बसयल्लो एक देव आसा की इसाया प्रवादी पुस्तकांत 40:3 वळ 2 आणि 3 म्हणटगी उदाक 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 लेगून तुका बुडोवंक शकचेना उजो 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 लेगून तुका लासूंक शकचो ना कोणाक ते श्रद्धक मेशक अबेदेनेगो उज्यान उडयल्ल्या वेळा तो उजो लासूंक शकूंकच ना इस्रायल परसां इजिप्तांत भायर येता आसतना तांबड्या दर्याच्या त्या दर्या मदल्यान पाशार जाता आसतना देवान त्या उदकाक बुडोवंक तांकां दिवंक ना फारावेच्या सगळ्या सैन्याक उदकान बुडोवन सोडले म्हज्या मगाच्यान सेम देव रस्तो सर्ग ताणें रस्ता संसार ताणें तुझ्या आनी म्हज्या मदें जफानिया 3:17 आमचो देव आमच्या मदें आसा परत आमचो देव आमच्या मदें आसा परत आमचो देव आमच्या मदें आसा तो देव म्हणून आमी वळखून घेवंक जाय म्हज्या मगाच्यान हर एक दिसा बसोणेची उतरां आमी आयकता कित्याक आमी आज परतून कांगाल जाता कित्याक अस्कस जाता कित्याक आज आमी कावचे आसा आमचो देव रोमन्स चॅप्टर 8:31 संत पाऊल म्हणटा जर देव आमच्या पक्षान आसा त्याच्या मोगातान कोण आमकां विंगड करूंक शकता हो संवसार गी आमकां केंटली मनशां गी आमकां सकयल करून पळोवची मनशां गी या आनी कोण गी कोणाच्या तुज्या आनी तुज्या देवाचो संबंध विंगड करूंक जायते आसना एक घडी आमी घेवया उतार म्हज्या मोगाच्यान ह्या सकाळीच्या वेळार मार्क चॅप्टर 9:17 देवसार लागलेल्या एका भुरग्याक जेजू बरो करता हांगा वाचता आसतना हांगा आपुरबायचो व्हिडिओ आमी प्ले करता पळया कसो जेजू त्या जम्यांतल्यान वचून देवसराच्या सांकळ्याक सांपडल्या बापायचो भावार्थ घट करून देवसरा सांकळ्याक सांपडल्या त्या भुरग्याक जेजू सुटका आणि सडवण लाभयता जाल्यार तसो जेजू ह्या शुक्राच्या दिसा तूं खंयचे सांकळ्याक सांपडले जावं फुरो कोणेंय सांगला तुका माटकन दवरला कोणेंय सांगला एन्सेस्टर बॉन्डेजीस म्हळ्यार पुर्वजांचे शिरापू आनी कितें पुरो आयला कोणेंय सांगला तूं मुखार गेल्ल्या बरी ना आनी कोणेंय सांगला लायफांत वयर येना सांगले इम्पॉर्टंट न्ही थंय तावन आज आमकां भायर काण उदरगती पावयतलो तो सोमी आमच्या मध्ये हजर आसा म्हणून संतोष पावा म्हज्या मगाच्यान आपुरबायेचे हे देवाचे उतर आयकत आसतना ह्या आपुरबायेचो व्हिडिओचेर ध्यान दिवन कशे ह्या तरणाट्या भुरग्याक जेजून देवसराच्या बंदखणींत सोडयला जाल्यार तुज्या भुरग्यांक आनी तुज्या कुटुंबादारांक खंयच्याय एका बंदका जावं फुरो वायट संवयच्या जावं फुरो मुखार वचूंक जायना जावं फुरो कन्फ्युजन जावं हे पुराय संवसारांत येवन आसा म्हज्या मोगाच्यान ताच्या मदें आमचो सोमी उबे रावून भियानाका हांव तुज्या सांगात आसा म्हणलो जेजू आज आमच्या सांगात आसा म्हज्या मोगाच्यान देवसार आपली कुतांत्रां खंयच्या ना खंयच्या रितीन तो करते आसा त्या कुतांत्रां तावन सुटका लाभयची म्हणून देवान आपल्या पुत्र जेजू क्रिस्ताक धाडले जॉन चॅप्टर 3:17 जो कोण ताका सत मानता कोण ताका सत मानता खंयचे सांकळेक तो सांपडा जाल्यार जेजू ताका सुटका आनी सडवण लाभयता रोमाकाराच्या पत्रांत 20:10 वोल्ड आमकां 9 अशें म्हणटा एक घडी म्हज्या फाटल्यान म्हणा सगळे अशे उसारणी करया म्हज्या फाटल्यान म्हणा ओडातळ्यान रोमन्स चॅप्टर 10:9 उसारणी अशें आमी करया
जेजू स्वामी म्हणून जेजू स्वामी म्हणून जेजू स्वामी म्हणून जेजू स्वामी तुझ्या म्हणून वंटान तू परगट उसारशी जाल्यार तुझ्या वंटान तू परगट उसारशी तुझ्या जाल्यार वंटान तू परगट उसारशी जाल्यार तुझ्या वंटान तू परगट उसारशी तुझ्या जाल्यार वंटानी तू परगट उसारशी जाल्यार तुझ्या वंटान तू परगट उसारशी जाल्यार आणि देवान ताका मेल्ल्यांतलो उठयला म्हण आणि देवान ताका मेल्ल्यांतलो उठयलो आणि देवान ताका मेल्ल्यांतलो उठयलो म्हण आणि देवान ताका मेल्ल्यांतलो उठयलो म्हण तुझ्या काळजांत तू सत मानशी जाल्यार तुझ्या काळजांत तू सतमानशी तुझ्या जाल्यार काळजांत तू सत मानशी जाल्यार तुझ्या काळजांत तू सतमानशी तुका जाल्यार सडवण मेळटली तुका सडवण तुका मेळटली सडवण मेळटली तुका सडवण म्हज्या मेळटली सोम्या म्हज्या सोम्या म्हज्या धन्या म्हज्या धन्या हांव सत मानता हांव हांव सत सत मानता हांव सत हांव सत मानता हांव सत मानता तू म्हजो सडवणदार तू म्हजो तू सडवण म्हजो जीवदातर तू म्हजो तू म्हजो जीवदातर तू म्हजो तू म्हजो आसरो तू म्हजो तू म्हजो भरवसो तू म्हजो भरवसो तू म्हजो आदार तू म्हजो तू आदार म्हजें सर्वस्व तू म्हजे सर्वस्व सगळ्या सांगल्यात हांव सगळ्या संकळे सगळ्या वायटात हांव सगळ्या वायटात देवसराच्या कुतांत्रांत हांव देवसराच्या कुतांत्रांत वायट पदवेत हांव वायट पदवेत तू एकलोच म्हाका सुटका आनी सडवण लाभयताय तू एकलोच म्हाका सुटका आणि म्हज्या सडवण सोम्या आनी म्हज्या धन्या म्हज्या सोम्या आणि म्हज्या सडवणदारा आनी म्हज्या राया म्हज्या सडवणदारा आणि म्हज्या आयचो दीस आराम करता आसतना आयचो देश आराम करता तुज्या आसतना दैवीक शक्तीन आज तू म्हाका भर तुझ्या दैविक शक्तीन आज तू म्हाका भर एकडे घेवया म्हज्या मोगाच्यान मार्क चॅप्टर 9 वर्स 17 वाचता आसतना ह्या व्हिडिओचेर तुमी ध्यान दिया आनी आपुरबायन तो व्हिडिओ पळया. तवळ जम्या भितरल्या एकल्यान जाप दिवन म्हळें, मेस्त्री मोरो देवसार लागल्या म्हज्या पुताक हांवें तुज्या सरशीन हाडला. वर्स 18 तो ताचेर आयलेल्या चक्षण ताका धरणीक आपटिता, उपरांत तो फेंड ओंगता, दांत किर्लिता आनी रूख जाता. त्या देवसरा भायर घाल म्हण तुज्या शिसा लागीं हांवें परतले पूण तांच्यान ते जालें ना. वर्स 21 तावन वाचया. जेसून भुरग्याच्या बापाय लागीं विचारलें, कितलो तेंप तावन हांगाशें जायत आसा? ताणें जाप दिली, ल्हान तावनूच ताचो नाश करीचें म्हण तवळ ताका ताणें उज्यांत आनी उदकांत घालो. पण तुजे वरवीं कांयपुणी साध्य जाल्यार आमचे दया दवर आमकां पाव. 23 जेजून ताका म्हणलें, साध्य जाल्यार सतमंतल्याक सरू सांगते साध्य. सांगाता म्हणया, जेजून ताका म्हणलें, साध्य जाल्यार सतमंतल्याक सरू सांगते साध्य. जेजून ताका म्हणलें, साध्य जाल्यार सतमंतल्याक सरू सांगते साध्य. जेजून ताका म्हणलें, साध्य जाल्यार सतमंतल्याक सरू सांगते साध्य. तितल्यार भुरग्याचो बापूय दुकाक गळोवन व्हडल्यान म्हणलो, सतमंता धन्या, म्हजो अविश्वास पयस करूं तूंच म्हाका आदार दी. लोकांचो जमो ताचे भोंवतणी भरून आयलेलो पळोवन जेजून देवसरा बेश्टोन म्हळें, फेरया आनी मोन्या देवसरा ताचे तावन भायर सर आनी परत्यान ताचे थंय केदीस प्रवेश जायनाका म्हणून हांव तुका फरमायता. तवळ बोबो मारीत आनी भुरग्याचो जायतो ओडी काडीत देवसार ताचे तावन भायर गेलो. भुरगो एक मोड्या बरी पडलो की सबार जाण तो मेला म्हणून म्हणटाले. जेजून ताचो हात धरून ताका उखल्लो आनी तो उठून उबा रावलो. म्हज्या मोगाचे न्हू, आपुरबायेचे घडीत तुमी हांगा पळयला. आपुरबायेचे घडीत आयचो दीसच्या घडीच्याचेर पात येवन दीस आमचो आराम करीचे. आज म्हज्या मोगाचे न्हू, मार्क चॅप्टर 9 वर्स 24 म्हणटा की तितल्या भुरग्याचो बापूय दुकां गळोवन व्हडल्यान म्हणलो, सत मानता धन्या, म्हजो अविश्वास पयस करूं तूंच म्हाका आदार. एकडे म्हज्या मोगाचे न्हू, सकाळच्या वेळार दुसऱ्या शिकोण्या वेळच्या पयले या कालवाराच्या कुर्साचेर आमची नदर लावया. आमची जबाब जण एकल्यांची, सत म्हणता धन्या, म्हजो अविश्वास पयस करूं तूंच म्हाका आदार दी. म्हणया आमी, सत म्हणता धन्या, म्हजो अविश्वास पयस करूं तूंच म्हाका आदार दी.
सत म्हणता धन्या म्हजो अविश्वास पयस करूंक तूच म्हाका आदार दी सत म्हणता धन्या म्हजो अविश्वास पयस करूंक तूच म्हाका आदार दी सत म्हणता धन्या म्हजो अविश्वास पयस करूंक तूच म्हाका आदार दी या वेळा म्हज्या मंगाळचेनो या क्रुसाचेर पातयेणी दवरून आयचो दीस आमी आराम करता आसतना अविश्वासीपण आमचे तोंड पयस सरूं दी अविश्वासीपण आमकां सोड नसूं दी सगळ्या अविश्वास थांव तो जेसू तुका आनी म्हाका सुटका आनी सडवण लाभूं दी कित्याक म्हळ्यार कोण समेते विश्वासी रावता उदाक ताका बुडयत जाल्यार देव ताच्या पक्षाक राव थंय तांव ताका निवारता म्हज्या मोगाच्यानो श्रद्धाक मेशक अबेदनेगो देवाचे विश्वास तांणी दवरलो इतलो अखंड पातयेणी तेणी दवरली की तांकां कळीत आसले देव आमच्या पक्षान आसा देव आमच्या सांगात आसा देव आमकां सोन घालिना हांवें तुमकां एक घडी सांग आशेता फाटल्या 1 वर्सा 4 म्हयन्या पयले घडले घडीत ब्रदर आमी मोगार आसल्या आमचे काजार जाले काजार जावन 3 वर्सांनी आमचे विंगडपण जाले आनी म्हाका खुशी नातले इतले ताणें म्हाका सतोंक सुरू केलें की आनी कितें जालें म्हाका कळीत ना आनी हांवें इतलेंच म्हणलें की एटलिस्ट तुवें समाधान आसचे खातीर हांव तुज्या हातांत जाल्यार पयस वेता सडनली म्हजो घोव म्हणलो वय तुवें पयस वचूंकूच जाय म्हाका समाधान त्या दाळा मेळटलें तूं पयस गेल्ल्या वेळार आनी हांव म्हज्या घरा आयली लॉकडावन सुरू जालें बट लॉकडावनान फस्ट तुमचे मागणे म्हाका मेळ्ळे तितून पर्यंत म्हाका इतलो विश्वास नासलो बायबलाचेर आनी देवाचेर कित्याक हांव शिकलां जायतें शिकलां आनी मात्र न्ही की मुसल्ल्या जाग्यार हांवें काम केलां पारगांवांत हांवें काम केलां म्हजें शिकप इतलें आसलें की सगळें हांव करतां म्हजे द्वारे जाता म्हणजे एकच भरोसो म्हाका आसलो आनी हांव चिंतून आसली आज न्ही फाल्यां म्हज्या गांवाक हांव शिकयनासतना रावना टायम असो आयलो की हांवें काल खालत्यापणा विशयान सांगलें परतून त्याच पॉयंटार येता ही भयण मागण्याचे व्हिडिओ पळयता आसतना तिणें पयलो उक्ते करूंक सुरू केलो बायबल ती म्हणा लागली की बायबल उक्ते करता आसतना हर एकली म्हणटाली साम 91 वाच तुका बऱ्या पडटा म्हणून हांवें साम 91 वाचूंक सुरू केलें साम 91 वाचता साम 1 वाचूंक सुरू केलें तशें थोडी किर्तनां वाचता आसतना म्हजे भितर कितें की म्हाका भोगूंक सुरू जालें परमोन्न देवाच्या सावळेंत रावचें म्हळ्यार कितें म्हाकाय कळीत नासलें एक दीस हांवें म्हणलें पवित्र आत्म्या परमोन्न देवाच्या सावळेंत रावचें म्हणल्यार कशें कितें म्हाका प्लीज म्हाका कळीत कर परतून ते साम 91 थोडो वेळ वाचूंक सुरू करता आसतना म्हज्या भितरच कितें की म्हाका भोगूंक सुरू जालें आनी तेन्ना हांवें चिंतलें की देव आमच्या पक्षान आसा आमचो पांय फातरां आदाळनाशें देव आपल्या दुतांक धरता म्हणून किर्तनांत ताणें आमकां प्रॉमिस केला तर म्हजे भितर येदी व्हडली वणत कित्याक उबें जालां कित्याक अडकळ्यो म्हज्या जिवितांत आयला आनी त्या दीस हांवें देवाचेर पातयेणी दवरलें जर इस्रायल परचेक त्या दर्यांतल्यान पाशार करता आसतना उदक विंगड जाल्ल्या वेळार चिकोल आसले जावं फुरो धरण आसली जावं फुरो फातर आसले जावं फुरो येद्या व्हडल्या परचेक देवान भायर काडला जाल्यार सेम देव म्हज्या पक्षार रावन म्हज्या आनी म्हज्या घोवाच्या मदें कितें जालां थंयच्यान आमकां सुटका लाभयना की तिका एक भावार्थ असो जालो की तिणें परतून ती म्हणटा की हांवें परतून वाचलें साम 91 ताच्या मागीर इस्रायल परसा तांबड्या तरेच्या भायर म्हजें दर्शन परतून पळयलें वाचलें परतून एक चॅप्टर एक वर्स वाचूंक सुरू केलें देव कशें तांच्या मदें रावलो देव कशें तांच्या सांगात रावलो कसो ताणें दर्यो उक्तो केलो कशें उदेंत ताणें वारें धाडलें त्या वाऱ्यान कशें उदक पुराकान उडयलें कशें दोन सायडीर उदक हे पागारा बरी उबें रावलें आनी ही इस्रायल परसां खाली रेवंत आसची नात ती त्या सुवातेर जावं फुरो फातरी आसते जावं फुरो कितें आसते जावं फुरो तांत पुरा ही परसां पाशार जावन
पलतडी वेतापर्यंत देव तांकां आदार जावन फारावेच्या सगळ्या सैनिकांक पाठी रावन निमाणे घडये फारावेचे सैन्य बुडोन नासकन इस्रायल प्रजे सुरक्षित त्या स्वतः वर पावयला जाला. सेम देव हर एक दीस तुझे आनी म्हजे पांय फातरां आदाळूंक तो दिवचो ना न्ही की. हे बो अपूर्व तिच्या दृश्य तिच्या मोतींत आयले. हे अखंड पुरवसो ती हर एका दिसा आराधना तिणें भाग घेवंक सुरू केलें आनी ती म्हणाली म्हजो घोव म्हजे लागीं येतलो आनी ना हांव म्हज्या घोवाले वयता आमी राजी जातले. कोविडाचो टायम तितले मागून 3 म्हयन्यांनी म्हज्या घोवाक कोविड जालें. ताका ब्रिथींग प्रॉब्लम सुरू जाले आनी तक्षण ताणें फर्स्ट कॉल केल्लो म्हाका कोविड ब्रिथींग प्रॉब्लम्स आसा, कितें कर तूं आज म्हाका बक्षीत आयी फाल्यां वाचता म्हणलें म्हाका गॅरंटी ना. मस्त लोक मरून आसा म्हाका फाल्यां वाचता म्हणलें म्हाका गॅरंटी ना. सडनली ही भयण तिच्या फोन थंयच कट केले आनी डायरेक्टली घोवा लायक गेली. घोवा सांग आतां बसली मागणें केलें. तिणें एकच म्हणलें इस्रायल परचे देवान एक तांचे मागणें आयकून एक तांचो बोब आयकून सगळ्या लोकांक थंयच्यान भायर काडला आसला. सेम देव आज तुका वाचयता मात्र न्ही तुका आनी म्हाका एक करचे खातीर हे देवाची मांडावळ. बायल बसले ते सांगात आनी म्हणाले कांयच जायना मागणें करया. मागणें गेले डिवायन मसी रोज श्री तेन्ना जेरिको प्रेयर चलताले. जेरिको प्रेयर करून सुरू केलें. 3 दिसांनी गो कंप्लिटली बरो जालो. म्हज्या मोगाचे न्हू बो अपूर्बायन आज कुटुंबा सांगात आयची येतात. भुरग्यांची देणी तांकां देवान फावो केले. आज बऱ्या जाग्यार ती वावर करन आसा. देव विस्वास देव केदीस सोंडालचेत आसलो सांच्यात आसलो आमचो देव न्ही. ह्या भुरग्याच्या बापायक जेजू एकच उतार अशें म्हणटा की पळया जेजू भुरग्याचो बापाय म्हणटा की जेजून ताका म्हळें 7 दीस जाल्यार 7 म्हणटल्यार सर्व संगती 7. जेजू ताका म्हणटा भुरग्याच्या बापाय कित्याक भुरग्याचो बापाय कितें म्हणटा ताणें उच्यांत आनी उदकांत लोटून घालो पूण तुज्या वरवीं कांयपुणी 7 दीस जाल्यार आमचे दया दवरून आमकां पाव. तुजे नेमती कितें तरी 7 दीस जाल्यार कितले 40%. जेजू 40% तुजी गरज ना. 40% तुजे नेमती 7 दीस जाल्यार नाजाल्यार आमी पाटी वता. 7 दीस जाल्यार तेन्ना जेजू एकच उत्तम 100% 100% अशें म्हणटा की जेजून ताका म्हळें 7 दीस जाल्यार 7 म्हणटल्यार सर्व संगती 7 दीस. जरा 7 मानताय हे म्हज्यान करूंक तो पदवी आसा म्हणून 7 मानताय 7. तेन्ना भुरग्याचो बापाय 100% जेजूचे ताणें विस्वास दवरलो. पयले 40 आतां जेजूच्या तोंडांतल्या भायर येयल्या उतराचेर 100% विस्वास दवरलो आनी म्हणालो लोगी 7 म्हणटा धन्या म्हजो अविस्वास पयस करून तूंच म्हाका आदार दी. हांवच अविस्वासी म्हज्या मोगाचे न्हू आमच्या दिसपडत्या जिवितांत पातयणी जेजूचेर दवरता. कश्ट येयल्या वेळार कश्टाचेर पातयणी दवरता. त्या खातीर अविस्वासीपण थोड्या फावटी आमच्या भितर रिगता. आज हांवें मागया म्हजे भितरलो अविस्वासपण पयस कर. आज हांव 7 मानता धन्या. आज म्हज्या पुताक इंटरव्यून पास करूं पारगांवांत वयची वाट दाखोवं मुखलो फुडार उक्ते करूं हे सगळें तुका साध्य आसा म्हणून हांव 7 मानता. खरेंच म्हज्या मोगाचे न्हू आज 7 मानुया. भुरग्याच्या बापायन ह्या भुरग्याक घरा पाटी वेता आसतना देंवसार लागल्या भुरग्याक घेवन पाटी वचूंक ना. एक संतोसाचे मुखामोळ खुशालकायेचे मुखामोळ तशेंच एक समाधानाचे मुखामोळ सगळे मग साक्षीदार जाल्ले मुखामोळ घेवन बापय आपल्या पुताक दर संतोषान ते घरा गेले. तशेंच म्हज्या मोगाचे न्हू जेजू लागीं आयले कोणी एक व्यक्ती निराशपणान पाटी वचना. संत समाधान खुशालकाय तो जेजू आज तुमकां दिव दी. आमेन. एकडी मागया आमी मोगाळ जेजू तुजेर आमचो पूर्ण विस्वास दवरता. तुजेरच आज आमी पात येता. आमी जायते पोटी ह्या कालवारीचे नदर लावन आयले कश्ट आयले असमाधान सोंसणीकाय सोसून
सम्या तुझ्या थंय एक जावन रावच्या बदला जायत्या पोटी आम्ही तुकाच क्षीण उसारला, जायत्या पोटी भावार्थान आम्ही थंड हाडल्या, जायत्या पोटी आम्ही संवसारी वस्तूचेर संवसारी उतराचेर पातयेणी दवरला ना सम्या आसूचेर आज आम्ही थर्ड पातयेणी दवरता। म्हाका आज तुका साध्य साध्य सत म्हणता वगळायचे सो आज आमचो दीस एक आशीर्वाद आसा सम्या, आमकां राखून व्हर सम्या, आमकां सांबाळून व्हर सम्या, आमचो पांय फातरां आदळनाशें आपल्या दुतांक आज्ञा दिता म्हण तुवें बसयलाय सम्या। आज तुवें आमकां राखून व्हरचें, तुवें आमकां सांबाळून व्हरचें, तुज्या कृपेन तुज्या दैवीक शक्तीन तुवें आमकां भरयचें, तुज्या स्पिरिटान तूं आमकां भर, सगळ्या वायट तत्वांत आमकां निवार। कोण आयसीयूंत आसा सम्या, वेंटिलेटर आसा सम्या, कोणाक आज डायलिसीस आसा, कोणाक आज किमोथेरपी आसा, कोणाक ओपन हार्ट सर्जरी खंयचें ऑपरेशन आसा, आज सांफ्रो खंयचे इंटरव्यू आसा, आज कोणाचें बरें कार्य जावचें आसा, एका जारी रोसी खंयचें बरें कार्य जावचें आसा, आनी सगळ्या आमी हाता घालच्या कामाचेर तुजो आशिर्वाद तुवें देवयची सम्या। आमी अस्कत आमी दुबावता सम्या, तूं विस्वासी, तूं दयाळ, तूं काकुळदार, तूं मोगाळ, तूंच आमचो आसरो। आमेन। मोगाच्या न्हू एक विशेष जावं दे दीस एक आशिर्वाद असो, बेसम असो, कृपे असो, तो जेजू तुमकां राखून उरूं दी, सांबाळून उरूं दी। आमेन। तशेंच व्हिडिओ तुम्ही पळयला मात्र न्ही, तुमच्या इश्टांक फ्रेंड्सांक शेअर करा। पराच्या टेस्टिमनी आमी आयकुया। प्रेज द लॉर्ड। हिल्डा वनिता मोंतेरो म्हणली बहीण UK तावन आपली साक्ष दिवंक आशेता। ती म्हणटा, हांव सुमार 6 म्हयन्यां मुसर गरज काम नासतना कश्टून आशिल्लीं आनी त्या वेळार हांवें डिवायन मर्सी पंगडाक पेटिशन घाल्लें आनी तांणी दिल्लें देवाचें उतार हांव कळनासतना दीस आनी रात म्हणल्या बरी सदांच उसार नाशिल्लीं आनी तशेंच पावणे 3 तावन 4 वरां पर्यंत चलच्या पवित्र सक्रामेंताच्या आराधना वेळार उंड्या रुपार आशिल्ल्या सुवादीक जेजू लागीं म्हाका एक काम फावो कर देवा म्हणून हांव देवाक उलो मार मागोन आशिल्लीं आनी आतां देवाच्या उतरान आनी देवाच्या उतराच्या सक्तेन म्हाका एका बऱ्यांतल्या बऱ्या कंपनींत काम फावो जालां। एदे व्हडलें आजाप केल्ल्या धन्या देवाक हांव काळजंतावन अर्गां दितां। जेरेमाया चॅप्टर 29 वर्स 11। वय तुमचे पसत म्हज्या मनांत कसल्यो येवजण्यो आसात म्हूण हांव खरेंच जाणा। तुमच्या हिता पसत न्हय, तुमचे केस्ते पसत केल्ल्यो येवजण्यो, बरवशान भरलेलो फुडार तुमकां दिवचे खातीर केल्ल्यो येवजण्यो। प्रेज द लॉर्ड। जुलिया म्हणली बहीण मुंबई तावन आपली साक्ष दिवंक आशेता। ती म्हणटा, म्हज्या धुवेक 12th स्टँडर्डान बरे मार्क्स फावो जावचे खातीर हांवें डिवायन मर्सी पंगडाक पेटिशन घाल्लें आनी तांणी दिल्लें देवाचें उतार हांव आनी म्हजें धूव कळनासतना दीस आनी रात म्हणल्या बरी उसार नाशिल्ल्या आनी आतां देवाच्या उतरा मरिफात ताणें 12th स्टँडर्डाच्या एग्जामांत बऱ्यांतलें बरें पर्संटेजांनी तें पास जालां आनी तशेंच म्हजी दुसरी साक्ष ताका एक बरी सीट फावो जावचे खातीर हांवें डिवायन मर्सी पंगडाक पेटिशन घाल्लें आनी तांणी दिल्लें देवाचें उतार हांव आनी म्हजें धूव सदांच कळनासतना उसार नाशिल्ल्या आनी आतां देवाच्या दयेन ताका एका बऱ्यांतल्या बऱ्या कॉलेजीन सीट फावो जाल्या। एदे व्हडलें आजाप म्हज्या धुवेच्या जिवितांत केल्ल्या धन्या देवाक हांव काळजंतावन अर्गां दितां। आयसाया चॅप्टर 41 वर्स 10। भिये नाका कित्याक हांव तुजे सोवे आसा, गबर नाका कित्याक हांव तुजो देव, हांव तुका घटाय दितां, हांव तुका मजत दितां, म्हज्या जैतेवंत उजव्या हातान हांव तुका सांबाळटां। प्रेज द लॉर्ड। शालेट डिसोजा म्हणली बहीण मंगळूर तावन आपली साक्ष दिवंक आशेता। ती म्हणटा, फाटल्या 1.5 म्हयन्या पयलें हांव निमोनिया तापा वरवीं मस्त कश्टून आशिल्लीं आनी त्या वेळार म्हाका जेवंक खावंक सयत जायनासलें, हांव मस्त वीक जाल्लीं। तेन्ना हांवें डिवायन मर्सी पंगडाक पेटिशन घाल्लें आनी तांणी दिल्लें देवाचें उतार हांव सदांच कळनासतना दीस आनी रात म्हणल्या बरी उसार नाशिल्लीं आनी आतां देवाच्या उतरा मरिफात आनी देवाच्या सक्तेन म्हाका संपूर्ण पेकोनी फावो जाल्या। एदे व्हडलें आजाप म्हज्या जिवितांत केल्ल्या धन्या देवाक हांव काळजंतावन अर्गां दितां। जेरेमाया चॅप्टर 33 वर्स 6। पूण हांव तांकां वखद आनी सवस्काय हाडटलो, हांव तांकां बरी करतलो आनी तांकां उदंड मापान शाश्वत शांती दितलो। प्रेज द लॉर्ड।
ग्रेसी डिसिल्वा म्हणली बहीण मडंत्यार तावन आपली साक्ष दिवंक आशेता. ती म्हणटा आमच्या घरा बोरवेल कोंडूंक आसलें आनी आमकां उदक बऱ्या रितीन मेळचे खातीर आनी बोरवेल कोंडिल्ल्या जाग्यारच आमकां उदक मेळचे खातीर आमी डिवायन मर्सी पंगडाक पिटिशन घाल्लें आनी तांणी दिल्लें देवाचें उतार आमी सदांच कळनासतना दीस आनी रात म्हणल्या बरी उसार नाशिल्ल्या आनी देवाच्या दयेन आमी फस्ट कोंडिल्ल्या जाग्यारच आमकां उदक मेळ्ळां. येदे व्हडलें आजाप केल्ल्या दनया देवाक आमी काळजान तावन अर्गां दिता. जेरेमाया चॅप्टर 33 वर्स 3. म्हाका उलो मार आनी हांव तुका आयकतलो, तुका कळीत नान तें व्हरतें गोट हांव तुका सांगतलो.